नमस्कार. माझे नाव संजय बर्डे. झेडपीचे इलेक्शन 1-2 दिसांनी जावपाचें आसा. तेच्या पयलीं हांव प्रत्येक गोंयचो कॉलेजीन वचपाचो भुरगो जो इलेक्शनाचो वोटींग जो रायट जो आसा तेंच्यांनी पुरेपूर तेजो फायदो करून घेवपाचो. पूण गोंयकारांक लागून गोंय आयज खंय पावलां आनी गोंयची हिस्ट्री खंय आसली आनी आयज खंय पावल्या आनी खंय व्हरपाचो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हे पळयता. तितूनसून हांव जी मनीषा उसगांवकर जी आसा, उसगांव गांजा पंचायतीक इलेक्शनाक झेडपीच्या इलेक्शनाक उबी रावल्या, तिका सगळ्यांनी तेच्या गांवांच्या जे कोण आसा तेंच्यांनी तिका सपोर्ट करपाक जाय. जावं विश्वजीत राणे जो आसा हो आमदार आसा, तिच्या विश्वजीत राणे खंय चुकता त्या मनीषा उसगांवकरान आयज थंयच्या गांवच्या लोकांक आनी गोंयकारांच्या समोर सच्चे चुकलेले उदाहरण तिने दाखयलेले आसा. म्हणून हांव सगळ्या उसगांव गांजा पंचायतीच्या प्रत्येक भाव भयणांक, जाणट्यांक, सगळ्यांक एक उलो घालता, तांकां उसगांवकराक तेंच्यांनी मतां मारपाची. पण तेच्या पयलीं हांव सांगता की भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आयज पयशाचो आयज तांकां मोद मारलेलो आसा. तांकां वयर दिल्लीचो सरकार तेंचे कडेन आसा म्हणून ते समजता आमी जिखतले म्हणून. आतां जिखूं शकता ते अशें आमच्या गोंयकारांक जर प्रत्येक फावटी आमी म्हणटा भारतीय जनता पार्टीचो सरकार अशें चुकता, तशें करता, अशें करता, तशें करता, हितूनसून हालींच आमच्या आरपोरा बार्देस तालुक्यान 25 जाणांचो एक जीव भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान मर्डर तांकां जिते मारून घेतलेलो आसा. कित्याक लागून भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आयज इलिगॅलिटीज खूब आसा. तितूनसून तुमी विचार करात, हांव अशें म्हणिना भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जिखचो ना, जिखतलेच ते. कित्याक लागून पयशाच्या कुस्त्याक जिखतले आनी ते कशेंय जिखूं शकतात. कित्याक इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हो वोट चोर करता म्हणून प्रत्येक गोंयकारांक खबर आसा आनी भारत देशाक खबर आसा. भितून आयज ही जी आसा, हांव काँग्रेस पक्ष खंयचो पक्ष असो म्हणिना, पूण तुमी विचार करतना भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक प्रत्येक गोंयकारांनी विचार करपाक जाय की तेंचे झेडपीचे कॅन्डिडेट जे उबे रावलेले आसा हांकां कित्याक लागून तुमी निवडून हाडूंक जाय आनी कित्याक लागून निवडून हाडूंक फावना. पण आयज जी महिला भारतीय जनता पार्टीची सरकार जी आयज महिला ह्या रुपान फुडें सरलेली आसा, म्हणटात ते प्रमोद सावंत आप आगे बढो हम तुम्हारे साथ है. तेच्या पयलीं कोविड टायमाचेर प्रमोद सावंत कितलो गोंयकारांक पावलो, कितले ऑक्सिजन गॅस सिलिंडर हेंच्यांनी भायल्या भायर विकले. कोविड टायमाचेर हेंच्यांनी आमच्या गोंयची दशा कशी केल्ली. कोविड टायमार तेंच्यांनी कोणाक मदत केली. 500 रुपया घेवन हेंच्यांनी घरा कडेन धाकटुले तांदळाचे पोते व्हरून दिल्ले. ते सरकाराक हेंच्यांनी येयल्लेले पयशे, सरकाराक येयल्लेले तांदूळ, साखर येयल्लेली, गंव येयल्लेले, सगळे येयल्लेले, दाळ सुद्दां येयल्लेली, हे सरकारान बीजेपीच्या भायल्या भायर कोणाक विकले आनी आपली पोटां भरली. आनी तरी आसतना भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक आयज महिला जी आसा फुडें जर तांकां मतां मारता जाल्यार तेंच्यांनी फाटलो पयलीं विचार करपाक जाय. एक गोश्ट, ऑक्सिजन सिलिंडर हेंच्यांनी खाल्लेले आनी फाटल्या दिसांनी मॅनिफेस्टोन बीजेपीचे सांगलेले तेंच्यांनी आमी 3 गॅस सिलिंडर फुकट दितले म्हणून. दिले? हेजेर विचार करपाक जाय. आयज महिला जी आसा भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक तांकां विचारता प्रश्न, आयज तेल कशें जालें, तेलाची रेट कितली जाली, दूध कशें आसलें. आमी 10 वर्सां 15 वर्सां फाटल्यान वचात, आमी बाजारांत नुस्त्याक वयताले, नुस्त्याची रेट कितें जाल्या, आयज नुस्तें तुमी कशें हाडटा, भाजी कशी किलो आसली आनी दूध कशें आसलें, ट्रान्सपोर्टेशन कशें आसलें. आयज पणजे म्हापशेसून पणजे वचपाक बसीचो प्रायस कितें आसलो, किंवा तुमी उसगांवच्यान फोंड्या वचपाक किंवा उसगांवसून तुमकां बिचोले येवपाक बशीक खर्च कितलो आसलो. आनी आतां प्रत्येक गोंयकार घरांतसून भायर सरता आसतना गाडयांक, मोटरसायकलींक, स्कुटरींक कितले पयशे घालतात, कितलो खर्च करतात, म्हयन्याक पगार कितलो, आदी पगार कितलो आसलो, आदी म्हारगाय कशी आसली आनी आतां म्हारगाय कशी आसा. हितूनसून जे सरकाराक आयज जे 2000 आयज म्हयन्याक घालता हे तुमकां टायम टू टायम मेळटा जाल्यार तुमी पळयात. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान प्रत्येक फावटी सांगतात ते आमी हिंदू करून हिंदू खत्रे में, आज सुद्धा ते सांगता हिंदू खत्रे में आया म्हणून सांगतात. तुम्ही 14 वर्सां येवन निवडून आतां जवळ 14 वर्सां सुमार जाय दिली तुमकां निवडून. आज भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक सेंट्रलाक तुमचं सरकार आसा, हांगा सरकार आसा. ताका लागून हांव स्वताहून सांगता की उसगांव गांजा जे एरियेन मायनिंग चालू आसले थंयसर लोकांची हालत कशी जाल्लेली आसा. तुमी येयल्ल्या फावटी जो राजा तुमचो जो आसा विश्वजीत राणेचेर तुमी जगतले, तेंच्यांनी तुमकां आयज तुमच्या नांवार घरां करून दिली. 21 वर्सां तेणी कित्याक लागून करून दिवंक ना. तेजी भाटकारशाही आज पासून तुमच्या नांवार घरां केल्या जाल्यार तुमी सांगात. हो खूब वर्सांनी निवडून येता, तेजो जागो तुमी दाखयात.
मनीषा उसगांवकर जी आसा न्हू एक आयर्न लेडी म्हणू शकता हांव. ती आयज लोकांसमोर आयज खरें खरें उलोवन दाखयता आनी विश्वजीत राणे खंय चुकता ही दाखयत आसता. स्पश्ट बोलणारी एक महिला, तिचो शब्दान शब्द एक खरो आसा. हांव तुमचे कडेन उसगांव पंचायती कडेन सगळ्या लोकां कडेन मागता की तिका तुमी भरघोस मतांनी निवडून हाडून दिवपाची आनी आशा वळखता तुमी ताका निवडून हाडटले म्हणून. थँक्यू. देव बरें करूं.